काणकोण तालुक्याच्या दुमणे म्हणटा ती हो दुमणे रोड आनी हांगच्यान आगोंद खोल जे आसात ते भरपूर ट्युरिस्ट वतात आनी बाकीचे लोक वतात. हांगा जेन्ना रस्तो अरुंद आसा म्हूण हो रुंद करया किंवा वन वे करया म्हूण हांगा टोटल 3 फावटी उद्घाटन जालें. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. पूण हांगा उद्घाटन जालें की पेपरार फोटो येतात, बाकीच्या चॅनलांनी फोटो येतात. त्यान तर हाजें रिपेरींग जालें किंवा वन वे रोड जालो कितें जालां हाजी म्हायती कोण घेना आनी ताका लागून हांगा वारंवार एक्सिडेंट जातात किंवा ट्रॅफिक जाम जाता आनी हाजे फोटो फॉरेनर काडून व्हरतात आनी गोंयची ही परिस्थिती आसा ती चव्हाट्याचेर घालतात आनी आमकां गोंयकारांक एक वटेन लज जाता. आयज ट्युरिस्टांक लागून किंवा रोड सारकी करपाक करोडांनी रुपया येतात पूण हांगा तशें कांयच डेवलप जायना आनी ताका लागून लोकांक नाहक त्रास भोगचे पडटा. फाटीं दिसांनी हांगा अरुंद रोड आशिल्ल्या कारणान हांगा कठडो आशिल्लो आनी कठड्याक कोणी तरी गाडी मारली आनी कठडो सगळो सकयल पडला. पूण आयज म्हळ्यार हे रिपेर केल्लो आनी जेन्ना 2 गाडयो ह्याच्यान त्याच्यान येतात तेन्ना रस्त्याचो अंदाज सारको येनाशिल्ल्या कारणान हांगच्यान गाडी सकयल पडून कोण मरपाक शकता आनी तेन्ना आमचें काणकोणचें नांवूय वायट जावंक शकता. जेन्ना 3 फावटी हाचें उद्घाटन केलें तेन्ना हो रोड अजून म्हळ्यार कित्याक जायना म्हूण लोकांनी मोठो प्रश्न उपस्थित केला. त्याच बरोबर लोक मागतात की हो जो रोडाचें काम आसा तें जातले बेगीन स्टार्ट करचें आनी लोकांक राहत दिवची. कारण एक वाटेन फॉरेनर्स हांगा येवन खंय तरी एक्सिडेंट जाता, गांवच्या लोकांक एक्सिडेंट जाता आनी हाचे त्रास लोकांक भोगचे पडटात आनी ताका लागून आमचें काणकोणचें नांव वायट जाता. ताका लागून लोकांनी रिक्वेस्ट केला आसा सरकाराक की जातले बेगीन हें काम सुरू करचें. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.